देवांचो बाप तूं म्हजो बाप, देवांचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप आमी एक, जेजू वस्तोगी आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू वस्तोगी एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू वस्तोगी एक, देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप आमी एक, जेजू वस्तोगी आमी सगळीं एक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू दुर्बळांचो इश्ट, निराशीपणान जियेतल्यांचो गोठाय दिनार, समाजाचे देगेर आसलेल्यांचो सांगाती, ह्या जेजूची शांती आनी कृपा तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज आमच्या आस्काऱ्या सान फ्रांसीस झेवियराची दोबाचीक परब करूंक तयारेचो नोवेनाचो चवथो दीस, आनी ह्या समारंभाक आमचो विशय समाजाचे देगेर आनी निराशीपणांत जियेतल्यांक नवो बोरवांसो दिवंक आमचे शीं राव. देव बाप आपल्या सगल्या भुरग्यांचो कसलोच वेगळोचार करिनासतना एक सारको मोग कोत्ता. तोरी आसतना आमी पळयतांव, थोड्यांक समाजाचे देगेक शेवटलोली जाल्यार थोड्यांक समाजांतलीं भायरायलोलीं, आनी हाचो परिणाम कसो जायते निराशीपण जिवितांत उप्रासला. हो विशय आयच्या दिसा नियाळतना सगल्या गरीब दुर्बलांक आनी कसलेय कारणाक लागून निराशी जाल्ल्यांक सोम्याच्या यादीन करया आनी आमकां जण एकल्याक क्रिस्ताचे नीस पाटलावदार कशे क्रिस्ती बोरवासांचो दुसऱ्यांक दिवपी जावंक जेजू आमचेशीं राव म्हूण ह्या मिसाच्या भेटेंत मागुया. आनी म्हज्या भावां भयणीनो, हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तयार जातना आमचीं काळजां, आमचीं मनां नितळ निर्मळ करुया. आमच्यो असोक्तायो मानून घेवया, आमच्यो चुकी, आमचीं पातकां. आमी आमच्या भाव भयणांची, भोव करून गरजेवंतांची, भोव करून दुर्बळ्यांची, निराशीपणान जियेतल्यांची, तांची आमी बिलकूल निगूत करूंक ना. तांचो सवें आमी हुस्को दाखोवंक ना. आमी चुकल्या.
हें व्हडलें वायट आमी आदारलां तर कार्तिकायेन बापा लागीं बोगसणें मागुया आनी बागेवन फ्रांसीस शावेरीची देख घेवन असल्या भाव भयणीताय अदीक हुस्को दाखोवंक आमी पावल फुडलें मारुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच सांगपार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somiaka klutko, Somiaka klutko, Krista klutko, Krista klutko, Somiaka klutko, Somiaka klutko. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुलाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी ताण उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडव्हडले आनी इनपण भोगची म्हूण अगोणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. ओगूट ओळखून तुजो अप्रेमीत मोग आमी वाकणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताई दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोकघोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागलीं. वाटेर लोकांक पुरो जालो. तीं देवाचेर आनी मोइसेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या ओरोण्यान आमी मोडच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मोदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइसेसाक सांगूंक लागलो, सोर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सोर्वेस्पोरान आमचेर सोचिल्लें हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका
आमचे खातीर विनोती कोर. मोइसेसान पोचे खातीर विनोती केली आनी सोर्वेस्पोरान ताका असो जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइसेसान एक पितूलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूलच्या सोरपाचेर नदर घालतलो आनी वाचतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. Sorvesporan kelate, godins visru noi. Sogli. Sorvesporan kelate, godins visru noi. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक मोजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारांनी कोबोस सांगता पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापें करतलो. जबाब. Sorvesporan kelate, godins visru noi. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजान तावन ताचेरशीं पडटतालीं. तेन्ना देव आपलें कोडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब. Sorvesporan kelate, godins visru noi. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप. तांच्या ओठांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर काळजान तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब. Sorvesporan kelate, godins visru noi. पूण आपले व्हडे कोनवालायेन तांचें पातोक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर सोडूंक दिलो ना. जबाब. Sorvesporan kelate, godins visru noi. सगलीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Sogli. Alleluia, alleluia, alleluia. Somia Jesu Christa, nomen, wondon, moima, stuti din vastuka, tuja corsa vorfi, samsaraci tuve doin sorvon keli. Alleluia, alleluia, alleluia. Sogli. Alleluia, alleluia, alleluia. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गांत हांव देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास दवरतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दवरता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. आसतना सॅम्युएल नांवाचो कॅलिफोर्नियांत एक बरो मनीस रावतालो. आनी बरो म्हणटा कित्याक कोणूच ताच्या घरांत आदार मागूंक येतालीं ती रित्या हातांनी केन्नाच कसलीय गरज ती जावं रित्या हातांनी वचनासली. कोणे एकल्यान सॅम्युएला लागीं एक दीस विचारलें, सॅम्युएल, हें बरेपण जियोवपाची स्फूर्ती इन्स्पिरेशन तुका खंयचें आयलें? आनी सॅम्युएलान असो जबाब दिलो, हांव गांवान म्युनीक जर्मनी हांगा सरलो. दुसऱ्या विश्व झुजाचे ते दीस आसले. हिटलराची जुलूमशाही सगळ्याक दिसून येताली. एकदां कांय सैनीक आमच्या गांवांत म्युनीक हांगा आयले आनी आमकां सगल्यांक एके लायणीन ओडीन उबीं केली. आनी हांवूय ते लायणींत आसलो. ते लायणींत आसलो तेन्ना कोण एकलो जाणटो म्हजेशी आयलो आनी म्हाका ताणें विचारलें, तूं खंयच्या वर्साक जल्मला? आनी सॅम्युएल म्हणलें, हांवें म्हणलें 1925. आनी तो जाणटो म्हणूंक लागलो, ना, तो 1925 जल्मोक ना, तो 1927 ह्या वर्साक जल्मला. आनी सॅम्युएलान परतून म्हणलें, हांव खंयच्या वर्साक जल्मला तें तुका कशें गमलां? आनी त्या जाणट्यान म्हणलें, तुज्या पांयन म्हाका सांगलां तो 1927 जल्मला म्हूण. आनी सॅम्युएल म्हणटा, ना, म्हज्या पांयन म्हाका सांगलां हांव 1925 जल्मला म्हूण. आनी त्या जाणट्यान ताका निशेध मारून म्हणलें, तूं कित्याक समजना? तूं 1927 जल्मला, 1925 न्हय. आनी त्या जाणट्यान परतून सॅम्युएला लागीं विचारलें, हांव तुजे लागीं आतां निमणे पावटी विचारतां, खंयच्या वर्साक तूं जल्मला? आनी सॅम्युएल त्या जाणट्याची कारदाय पयसावंक तो म्हणटा, 1927. तूं म्हणटा तशें. आनी त्या जाणट्यान खंय सॅम्युएलाक म्हणलें, मनान दवर, तूं 1927 जल्मला. कोणेंय तर तुका विचारलो जाल्यार 1927 म्हूण सांग. आनी सॅम्युएल ताका केन्ना काय त्या जाणट्याची कोरादाय पयसावंक जाय आसली. तो म्हणटा, बरें, तो 1927 जल्मला. आनी अशें म्हणटा म्हणसर लायन अशी फुडें आसलेल्या एका ऑफिशियलाशी पावली. सॅम्युएल फुडें सरलो आनी जो प्रस्न त्या ऑफिशियलान सॅम्युएलाक विचारलें, सॅम्युएल तोटाकलो. त्या ऑफिसरान ताका विचारलें, तूं खंयच्या वर्साक जल्मला? सॅम्युएलाक त्या जाणट्याचो उगडास आयलो. कोणेंय तर तुका विचारलें तूं खंयच्या वर्साक जल्मला म्हूण, 1927 म्हूण सांग. आनी सॅम्युएल रोखडोच म्हणटा, 1927.
आनी तो ऑफिशियल ताका उजवे वाटेन बोट दाखयता आनी सॅम्युअल ते वाटेन वेता आनी तो बॅरिक्सान काम करूंक लागता. थोड्याशा वेळान सॅम्युअलाक तावें जाता. जाणी कोणें म्हणलेलें हांव 1925 जल्मला म्हूण त्या ऑफिशियलान ताका दावे वाटेन धाडलेली आनी दावी वाट गॅस चेंबर्सान घालून त्या वर्साच्या लोकांक हिटलरान जिवेशी मारून उडयल्ली. आनी सॅम्युअल आपल्याक प्रस्न कोत्तल्याक विचारता, आज तर हांव जिवो आसा जाल्यार देवान धाडलेले त्या आंज बोडव्याक लागून, बिकॉज ऑफ द एंजल सेंट बाय गॉड. आनी आज हांव हें बोरवेपण जिवोवंक वावुरता बाय बिकमींग अ एंजल माय सेल्फ. हांव आज हें बोरवेपण जियेता हांव दुसऱ्यांक आंज जावंक. प्रिचेस्तानो, सुरवातीच्या उतरांनी तुमी आयकला आयचो विशय समाजाचे देगेक आसलेल्यांक आनी निराशीत जाल्ल्यांक नवो बोरवोसो दिवंक आमचेशी रावचेचो. आनी देगेक आसलेल्यांक समाजाचे देगेक आसलेल्यांक प्रिचेस्तानो दुसऱ्या उतरांनी आमी आंज बोडवे जावंक आयचें देवाचें उतर आमकां हुस्कायता. आयचो विशय आमकां सुट्टी जाता. आनी देगेक आसात ती कोण काय? सुरवातेच्या उतरांनी थोड्याच उतरांनी म्हळां ही देगेक आसलेली गोरिबां, साबार कारणांक लागून निर्शेल्ल्यान, घोडेक पिडेक लागून, घोडेक नोकरी ना जावन, घोडेक न्हू त्या विसाक सांपडोन, बेबदिकायेक सांपडोन, ड्रग्साक सांपडोन, ते भायर प्रिचेस्तानो म्हज्यानी अशेंय म्हणूंक येता देगेक आसात ते जे कोण दुसऱ्यांक पिडापीड दितात तेयी. घोडेक तांकां पदवी आसा म्हूण, घोडेक तांचे लागीं गिरेस्तकाय आसा म्हूण, घोडेक ते हुशार म्हूण ते नाका जाल्ले कायदे कोत्तात आनी दुसऱ्यांचेर तापतात आनी दुसऱ्यांचें जिवीत बारादीक करून तांकां समाजाचे तेंगशेर पावयतात. आनी असल्यांकूय प्रिचेस्तानो आमी समाजाचे देगेक आसात अशें आमच्यांनी म्हणूंक येता. प्रिचेस्तानो, असल्या सवे आमी कशे भाशेन वागचे काय? आयच्या पयल्या वाचपान तुमी फावो तें लक्ष दिलां जाल्यार इज्रायल पोरजेची खबर आमी थंय आयकुल्या. इज्रायल पोरजां जेन्ना ओरोवण्यांत पयण करतालीं तेंच तें जेवण वाजिल्लीं आनी ती देवाचेर आड गुणगुणटात. तुवें आमकां ह्या ओरोवण्यांत कित्याक म्हूण हाडल्यांत काय म्हूण म्हणटात. आनी देव तांकां खास लायता, तांचे मदें सोरोप धाडटा. आनी सोरोप धाडलें म्हणटच एके भाशेन समाजाचे तेंगशेर पावली म्हणटच ती आपली चूक ओळखून घेतात. आमी देवाचेर आड गुणगुणून पातक केला. मोइजेसाक ती सांगतात देवा लागीं आमचे पासत माग. आनी उरलेली खबर तुमी आयकल्या. देव मोइजेसाक एक पितूळचो सोरोप करूंक लायता आनी जी कोण हे सोरपाक पळयतात तांकां तारण मेळटलें. आज प्रिचेस्तानो पवित्र कुर्साचो दिसूय अशें म्हूण आमी मनयता. फिस्ट ऑफ द होली क्रॉस 15वे-16वे शेंकड्यांत प्रिचेस्तानो ह्या शारांत, गोंयच्या शारांत जायतें वायटपण चलतालें. आनी तेन्ना हो क्रूज द मिलाग्रीस हांगा ताका आमी पिड्यांचो कुरीस म्हूण वळखता. ते सुवातेर हो कुरीस दिसलो. प्रिचेस्तानो, कुरीस जोयताची कोणा? जेजून ह्या कुर्सान तावून आमची म्हजी आनी तुजी सोडवण केली. आमी जी कोण एके भाशेन समाजाचे देगेर आसलेली आमच्या वायटांतल्यान ताणें आमकां सुटका फावो केली. प्रिचेस्तानो, आयच्या विशयाक आमी कशे भाशेन जबाब दिवंक फावो? पयले सुवातेर आमी आमचेंच वागणूक ओळखून घेवची गरज. आज हांव म्हाका आनी देव सोमेस्तांक असल्या स्वभावान जियेता जाल्यार आमी समाजाचे देगेक आसलेल्यांक पावचे ना. आमी आमचेंच पळयतले. आमचो स्वभाव
आपस्वार्थी स्वभाव जातलो. आयचो हो विशय आमकां निस्वार्थी जावंक आपयता, सेल्फलेस जावंक आपयता, दुसऱ्याचें चिंतूंक आपयता. दुसरे सुवातेर आमची नदर आमी सरभोंवती मारची गरज, आनी हें करूंक आमी पत्रां वाचची गरज, न्यूज आयकुची गरज, सरभोंवती कितें घडटा ही जाणविकाय आमकां आसची गरज. तेन्नाच आमकां जिवनीत घडटा, जें वायटपण घडटा तें आमकां तावें जातलें, आनी तेन्ना आमी दुसऱ्याक आंज जावंक आमचें पावल मारतले. तिसरे सुवातेर प्रिच्य आसतना आमकां बरे मनशांची गरज. फादर स्टेन स्वामी आनी देगेक आसलेल्या पासत वावुरलो, निशेध मारलो. हे कोविडाच्या वातावरणांत कितले जाण बरे मनाचे मनीस आमकां दिसून येतात. असल्या मनशांक आमी तेंको दिवची गरज, तांकां समाजा सोबे आंज जावंक आदार करची गरज. देवाक आमी दिनवासची गरज. भाग्यवंत मनीस, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा सारकेल्ले जे दुसऱ्या सोबे आंज जाले, असले आमकां फावो केल्यात देखून, आनी तेच आमकां मार्गदर्शन दितात, हांचे पासत आमी दिनवासची गरज. समाजाचे देगेक आसलेल्या पासत आनी निराशीपणान तांकां नवो बरवसो दिवंक जेजूक आमचेशी राव म्हूण आमीच जावन एकामेकाक आंज बुडवे जावंक हे मिसा भेटेन आमकां मागुया. उभी राहूया. देवाच्या उतरा वयर नियाळ केल्या उपरांत ह्याच देवाच्या उतराच्या बोळान आनी उजवाडान सगल्यो आमच्यो गरजो काल्तिकायेन बापा मुखार घालुया. समाजाचे देगेर शेवटलोल्यांक आनी निराशीपणान बरवसो सोडलोल्यांक सोदून काडून नवी दिशा दाखोवपी आमचे धर्माचे फुडारी जावंक देवा लागीं मागुया. सोर्गींच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगळ्या नागरिकांक एकसारके सांबाळूंक आनी खेरीत भाशेन गरीब दुबल्या सोवे खेरीत हुस्को दाखोवंक फावो तो निर्णय घेवंक आनी समाजाचे देगेक शेवटलेल्यांचो तांणी जाता तितलो सांबाळ केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सोर्गींच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. सगळ्या तरेच्या दुयेंसाक सांपडलोल्यांक बरी कर म्हूण मागतना खेरीत भाशेन मानसीक भलायकी बिगडलोल्यांक फावो तो आदार, सहकार आनी समाजीक आपणावप आमच्या वरवीं फावो जावंक देवा लागीं मागुया. सोर्गींच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या गोंयांत नवो सरकार विचून काडपाची तयारी चलतना पोरचेक लुटून चोरून खायनात असले आनी गोंयचे पर्यावरण, संस्कृती, आर्थीक दायज आनी सगळे गोंयकाराचे हक राखून दवरपी सरकार विचून काडूंक सगळ्या मतदारांक जाणवाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया. सोर्गींच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तूं दयाल आनी काकूतसार. ह्यो सगल्यो गरजो तुजे फुडें आमी दवरल्यात त्यो तूं आयकून घे. आनी आमच्या समाजांत आनी आमच्या गोंयांत
हो दुर्बळां आनी समाजाची देगेर आसलेल्या तांय हुस्को दाखोवंक बागयोंत फ्रांसीस सावेरचे मजतीन आमकां कुरपेन आनी बळान बोर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Bapak manang gon bailo sai kazachi kori bokti takanaka politrana sai peliachi doya priti mokal baba manun tuge mogan keli Ibejoni mokal baba manung duge mogan kili ibejoni bapak mana bangarupe sai priti mo waroi lolo takanaka poishaipan sai dubliazo que lo busco moka baba manutuge mogan keli ibejoni moka baba manutuge mogan keli ibejoni. मोशा बाबां भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पयोशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुलाची सोडवण कुर्साच्या रुकार करूंक तुवें थारायलें. रुखान ताण मरण उपजल्लें. रुखान ताण जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvis porto, solari samsar, bola tuja voi bova, o sorgi duka soi soi, soi soi soi, sorves poraci navi, yeta taka soi soi, o sorgi duka soi soi, soi soi soi.
खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावर्ताचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा, आखे प्रितमेचेर विस्तारचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचुडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती, बागेवन सुसे तिचो पोती, बागेवन धर्म दता, बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बाप्पा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनान आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतुली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय.
कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. पळयात भाव भयणीनो, ओतो जेजू क्रिस्त आमचे खातीर तो मेलो आनी आमची पातकां ताणें बक्षिल्या. पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत ताणें आमकां वांटल्या. ह्या ताच्या जेवणान तुमी वांटो घेता ती तुमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची. कुमन्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions in this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कातोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहें. Jivan poron wota,
सावधी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे मोशी कुडी वांगडा तुमची किलांग दिया मोशा रोक्ता वांगडा तुमचे पियोंग दिया मोशी कुडी वांगडा तुमची किलांग दिया मोशा रोक्ता वांगडा तुमचे पियोंग दिया जेजू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे इश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे दांपून आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. आयज जेन्ना आमी समाजाचे देगेर जियेतल्यांचो निराशीपणान सांपडलेल्यांचो आनी गरिबांचो आमी उगडास करता तेन्ना खेरीतपणी आमकां देवान वेगवेगळ्या देण्यांनी बोल्ल्यात म्हूण आमी ताका दिनवासुया आनी ही आमच्या काळजांत आसलेल्या जेजूक आमी वाखाणून दिनवासुया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, कुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणान तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्तिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पणजे वाराड्यांतले सगळ्या यात्निकांक आमी दिनवासता. खेरीतपणी मुखेल येसमाणपण चलयतल्या फादर वॉल्टर डेसाक आमचे दिनवास. देवा उतराची मोडणी केलेल्या फादर फ्रांसिस्को डायस हाकाय आमचे दिनवास. तशेंच गोंयची गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचो दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. आमच्या फिरगोजांनी आनी आमच्या समाजांत बरेपण शिंपडावंक भाग्योन फ्रांसीस शावेरीचे मोजतीन तुमकां धाडटा. भयणी भावानो, आतां भावार्थान आमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणें आमी करतले. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बाप्पाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी आयज जेन्ना आमी
समाजाच्या देगेर आसलेल्यांचो, निराशीपणान सांपडलेल्यांचो आनी गरिबांचो आमी उगडास करता तेन्ना ह्या वेळार तांचे पासत आमी खेरीतपणी मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francis Xavier, ora cura, radis amcia mogar, nas gloria, besam calsaiba, desaramcia, sambalun इश्टांनो, सगल्यांनी सोकासायन माटोवांतली भायर सरची. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 4थो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8 वाजता, 9:30 वाजता, 11 वाजता, 12:30 वाजता, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. फाल्यांच्या दिसा आयताराचो दीस जावन 11 वाजता तामील भाशेन, 12:30 वाजता मल्याळम भाशेन आनी 2 वाजता हिंदी भाशेन मिसा आसतली. चोत्राय दवरची की ह्या वेळांनी कोंकणी मिसा आसची ना. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसाची वाचपाक करची खुशी आसत तांणी बासिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.